सवलसून या मंदिरात तुझ्या अर्घ्य सर्व उपकार तुझ्या गीता गावन प्रमाण अर्पिता बलि भेट तुका वंदिता दीपणज तुका हर्षिता दया माया तुझे नियळता दीपणज अका हर्षिता दया माझे तुये नियळता आकी जिणी बोगरण मन मागता आदर कृपे बेसो आशेता सावला सुमया मंदिरा तुझ्या अर्घ्य सर्व उपकारा तुझ्या गीता गावन प्रमाण अर्पिता बलि भेट तुका वंदिता बलि भेट तुका वंदिता मुगेच भाव भयणीनो बोवा पुरबायसो स्वागत तुमकां आनी एमिसाचें बलिदान आमी प्रत्येक तरान आज भेटयता सरपिडेस्तां खातीर आनी प्रायवंतां खातीर कोणा सकडी सकत उणी आसा ती सक्तेन बरोवन दी आपले कुडीची आनी आत्म्याची वर्तें बनोवन ती बगूंक देव तांकां पावो करून म्हूण आमी मागोवन पवित्र नावी मिसाचें बलिदान माये मोगान एक कुटुंब जावन आतां आमी आरंभ करुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ल्हाना संगतीनी तुमी विश्वासी जाल्या तर व्हड संगतीनी देव तुमकां विश्वासी रावंक शिकयतालो मात्र न्ही व्हड जबाबदारी दितालो. जायते फावटी आमी आशेता व्हड जबाबदारी आमकां मेळत जाय व्हडली मेळ्ळी जाल्यार आमी अधिकार चलोवंक जाता. पूण सर्गाच्या दायजाचे राज अशें आसा की ल्हानांतल्या ल्हान संगतींत तुमी मेतेर जातना विश्वासपण सांबाळ्ळें तर तें बऱ्या तरान तुमी केलें तर तुमकां व्हडली जबाबदारी मेळटा या ना ताची गरज नाही. सोम्य सांगता एक जावन न्याय नितीन चलोवंक आमकां आपोवणें दिलां. अनितीचें जिवन थोड्या तेंपाचें मोगाचें न्हू. न्याय नितींत सतांत सोम्य सांगता एक जावन आमी मुखार समकोवचें तें जिवीत दादोसकायेचें आनी समाधानाचें असलें जिवीत जियोवच्याक सोमी आमकां आपोवणें दिता. हें आपोवणें आमी घेवया. आमच्या सोम्या सांगता एक जावया. कितले ल्हान संगतींत सयत आमी विश्वासपणान रावंक सोम्याचे मेट आनी सोम्याचे वर्तें बळ आमकां मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. आमी सच्या बलिदानांत वर्ते तरान पात्र घेवंक आयतीन जावया आनी आमची पातकां वळखून सांगता म्हणया. हांव पातकी सरपदता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांचे दोन तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून बगेन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदता देव आमची काकूत करो आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमीन. सुमिया काकुळकर सुमिया काकुळकर Krista kakulka Sumia kakulka Sumia kakulka.
महिमा देवा हुम स्वर्गी शांती तस इष्टव्य संसारी महिमा देवा हुम स्वर्गी शांती तस इष्टव्य संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गी राया सर्वेत्वद्वेदेरा देवा बापा तू आमची नमस्कार करता तू आमिक दिन वाजता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वागणता महिमा देवा हुम स्वर्गी आणि शांती स्तव्य संसारी महिमा देवा हुम स्वर्गी आणि शांती स्तव्य संसारी बापाच्या पुता सुमिया जेसू ख्रिस्ता सुमिया देवा शेळये पाप आमच्या पायस तू करता आमची काकुळता तू बापाच्या उजवाक बसल्या आमची मागणी मान घे आमची मागणी मान घे महिमा देवा हुम स्वर्गी आणि शांती स्तव्य संसारी महिमा देवा हुम स्वर्गी शांती तज स्तव्य संसारी त्या पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे ख्रिस्तू एकलोच ख्रिस्तू एकलोच ईश्वर एकलो तू परमेश्वर स्वर्गी शांतीच्या स्तव्य संसारी महिमा देवा हुम स्वर्गी शांती तच्या स्तव्य संसारी प्रार्थया सर्पदेदा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या वर्त्या दैवीक देण्याने तू आमकां भरताय चड आनी चड करून तुझ्या मोगाची भुरगीं कर आमकां एकठांय आणि आयच्या दिसा सांगता मेळिल्ल्या आम्हा सर्वांचेर तुझे वरते आशीर्वाद आवत तुझ्या मोगान आमकां भर चड आनी चड तुझे उतर पाळूंक आमकां तो शिकय ह्या आमी मागता आमच्या समेत पुता जेजो क्रिस्ता वरवीं तो करा देव तुझे सह पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना पहिले वचप दुबळ्या धाकट्यांक दुडू दिवन विकते घेतल्या विरोध आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप अवस्वर 8 ओळी 4 ते 7 दुबळ्यांक पायांतळा मस्तीतेल्यानो आनी देशाच्या गरिबांक नाच करूंक सोदतेल्यानो हे उतर ऐका तुमी म्हणटात आमी धानी विकच्याक आमास केदना सरतली आमी गोव विक्र्याक घालच्याक साबात केदना सोमतलो आमी माप उणें करतल्या आनी मोल चडयतल्या फोटकिऱ्यो तागड्यो वापरून फसयतल्या रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकती घेतल्या आनी वाणांची जोडी दिवन गरिबांक विकती घेतल्या गोवांचे पोल पर्या विकून आमी दुडू करतल्या सर्वेस्परान जाकोबाचे वडविकेच्या नांवान असो सपूत घेतला
तुमची सगळीं कर्तुवां हांव केदींच विसरचो ना. देवाचें उतर हें, अगणित उपकार. सर्वेश्वरा जय जय जय, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. वै सर्वेस्पराच्या नावांची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावांक जाव महिमा आता आणि सदा सर्वता. सर्वेश्वरा जय जय जय, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर जनांगामध्ये तोच महोन्नत अंतरडा वयर गाजता ताची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवासारको कोण आसा? उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला, तरी सकळा पळोवंक आपल्या उंच स्थानांत हांव तो भागवता. वै सर्गा पृथ्वीचे दिश लावंक तो भागवता. सर्वेश्वरा जय जय जय, सर्वेश्वरा जय जय जय. खालत्यांक धुळींतली तो उखलता, दुबळ्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडटा. कुंवरां बराबर तांकां जागो दिता. वै आपले परजेच्या कुंवारामध्ये तांकां बसयता. सर्वेश्वरा जय जय जय, सर्वेश्वरा जय जय जय, सर्वेश्वरा जय जय जय, सर्वेश्वरा जय जय जय. दुसरें वाचप बागयोन पावलून तिमोथाक बरयलेली पयले चिटी वेलें वाचप. सगल्या आदी हांव मागता तें हें, समेस्त मनशा खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनोती आनी दिनवासनी देवाची भक्ती आमी पूर्णतायेन करचे खातीर आनी सगल्या मदें फावो ती मर्याद आमी सांबाळचे खातीर शांतीन आनी सवस्कायेन जिवंक आमकां मेळचें म्हूण राजा आनी अधिकाऱ्यां पासत मागात. अशें करून आमी बरें करता आनी हें देवाक आमच्या सोडवणदाराक मानता. सगल्या मनशांक सोडवून दिवंक देवाची खुशी आनी समेस्तांक पूर्ण स्वताचो अणभव मेळ्ळलो ताका जाय. हें सत म्हणल्यार अशें, देव एकूच आनी देवाक आनी मनशांक एकामेका लागीं हाडूंक एकलोच आसा. तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. जेजू खरो मनीस आनी समेस्तांचे सोडवणेचें मोल म्हणून ताणें आपणाचें समर्पण केलें. हें ताचें युक्त वेळार केल्लें बलिदान देवाक समेस्तांची सोडवण जाय म्हूण साक्षी दिता. हो निरोप परगटूंक आनी विदेशांक खरो बाबार्थ शिकोवंक देवान म्हाका धर्मदूत नेमलो. सत्य उलयता, फोट सांगिना. देखून वेता थंय दादल्यांनी खरे भक्तीन मागणें केल्लें म्हाका जाय. पूण हात उबारून मागणें करतात तेन्ना तांच्या काळजान कसलोच राग आसचो न्हय आनी सगलो वाद विवाद सोडचो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. कितलो वर्तो क्रिस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताच्या दुर्बळकाय अरविंग तुमकां ग्रेस कचा.
Hallelujah, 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 hallelujah. सर्विस पर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो साम लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभार्थ महिमा तुका सुमया. जेजू आपल्या सिसांक असे सांगी लागलो, एकलो ग्रेस्त मनीस आसुल्लो, ताका आसुल्लो एक कारबारी. हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हणून दनिया लागीं फिर्याद गेली. दनियान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां? तुज्या कारबारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना. तो वळतो कारबारी आपल्या इतल्या चिंतूंक पडलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? कोंडू म्हाका त्राण ना, भीक मागो म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटास, कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांव आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनियाच्या रिणकारांक एक एकल्याक ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनियाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतियो तेल. ताका कारबारी म्हणालो, घे तुजें करारपत, बस वेकी आनी 50 म्हण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गुणी गोव. कारबारान ताका म्हळें, घे तुज्या करारपात्रांनी 80 म्हण बरय. त्या आनी तिच्या कारबाऱ्यान शाणेपणान आपणें काम केल्ल्या खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसला लागीं चलता आसतना उजवाड अशा मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हूण येत. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारीक ग्रेस्तकाये मुखांत्र तुमकां इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकार पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारान स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतीने विश्वासी तो व्हड संगतीने विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीने अनितीसो तो व्हड संगतीने अनितीसो. जर पडकिरे ग्रेस्तकायचे छालावणेंत तुमी पातयेणेचे जाले नान तर खरी ग्रेस्तकाय तुमचे आदीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत. आनी जर पेल्याक सम्मान जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेणेचे जाले नान तर तुमचेच म्हण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत. खंयच्याय साकरान दोग धनयांची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा एकल्या लाबदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणीक तू क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एकलो केल्सी नवो क्रिस्तांव जाल्लो आनी हो केल्सी बारीत भरपूर क्रिस्ताच्या मोगान बरयल्लो. कित्याक नव्यान तो क्रिस्त जाल्लो, चड आनी चड उर्बेन तो आसलो. आनी अशें ताचे लागीं एकलो आपले केस कातरूंक आनी काड शेव करूंक म्हूण गेल्लो. अशें आसा कळीत जालें वो जल्मातावन क्रिस्तांव. आनी ताचे लागीं केल्सी केदाळे आमचे लागीं चड उलयतात. अशें केस काट करतानांगी या खाड शेव करतानांगी तोय उलोवंक लागलो. आनी ताणें ताका जायते क्रिस्ता विशयान थोडी सवालां विचारलीं. आनी अशें ताची काड शेव करच्या खातीर बरें करून ताणें धवें तें क्रीम लायलें. आनी अशें उर्बेन आसतना शेव करची ती ब्लेड ताणें धरली. आनी कोण तो कोणाची काड काडूंक आसा बळें ताचे लागीं ताणें विचारलें, तूं देवाक मेळोवंक तयार आसा गी? आनी हो मनीस आपली काड शेव करूंक आयिल्लो घेतना आणे ती ब्लेड काडून सांगलें गी तूं देवाक मेळोवंक तयार आसा गे म्हणलेंच वो थंय धांवन कशें तें क्रीम आनी लायलां बळें तेंच काडून धांवलो. कित्याक वो भियेलो. हाका कळीत नासलें वो केल्सी आपणा तें बरेंपण मानून घेवन देवाक मेळोवंक तूं तयार आसाय गे म्हूण एक सवाल विचारतना हाणें चिंतलें ओके म्हाका लगड काडटलो कोणा म्हूण.
जायते बटी आमी आमच्या जिवनांत देवाची सेवा करूंक जाय, देवा सांगात आसोंक जाय, देवाचो मोग करूंक जाय म्हूण जायते बटी आमी चिंताव. पूण असली संदिग्ध परिस्थिती आमकां मेळटना आमी सुकारी मारताव. हाच्या पयले वचपान तुमी पळयलें जाल्यार जेरोबोआमाच्या दुसऱ्या रायाच्या काळार आमोस प्रवाद्याक इस्रायलचो प्रवादी करून नेमलो. ह्या वेळार कितें जातालें तुमी आयकलें, जायते ग्रेस्त मनीस फकत रुपें दिवन सयत लोकांक मोलाक घेताले, विकती घेताले, वाणो दिवन सयत दोबळ्या लोकांक आपले साकर करून घेताले आनी तांकां नानंद तरेची इजा दिताले. तांकां केन्ना विकती घेतला ताचे उपरांत तांणी तांकां कशें जाय त्या प्रमाणे ते तांकां सलयताले. आनी अशें आसता आमोस प्रवादी कडक ताकीद दिता. देव सश्णीक वय पूण ताचो राग पेटत तर तो कसो पेटता म्हूण सांगूंक येना. त्या देखून अनितीन अन्यायान कोणा सकडी तुमी त्रास दिवन आसात तें सोड सोडा आनी बऱ्या नितीची मनशां तुमी जाया म्हणून तो तांकां आपोवणें दिता. आनी हे आपोवणें एकदोळ तांणी घेवंक ना तर देवाचो राग तांचेर पेटतलो म्हणटा आमोस प्रवादी. आनी अशें आसता जिवनांत जायते फुडें आमी चिंतूंक पुरो आमी केल्लें चलता. आज कोणाक तें इल्लें बोड आसा तस जाल्यार मनीस जायते चलोंक पळयतात आनी चलोंक पळयतना ते कितें करतात, आपल्या जिवनांत जायते आमकां करूंक जाता म्हणून ते चिंतात. त्या देखून आमी आज थोड्यांनी चिंतलां कोणा आनी तीन चलयल्ल्यांक त्या धनियान शाबासकी पाटयली. शाबासकी पाटयली कित्याक गे म्हळ्यार ह्या संवसारांत तो मनीस आसतना ताचे शाणेपण आनी ताचे जाणटेपण ताणें उपयोग केल्ले पळोवन तो शाबासकी पाटयता. शिवाय ताणें केल्ले अनितीक न्ही, अनितीक केन्नाच कोण तो शाबासकी पाटोवंक जायना. ह्या संवसारांत मनीस इतलो शाणो जालो जाल्यार ह्या दुडवांत जावं दी, ह्या लौकीक संवसाराचे वस्तूंचे उपाय करचे जावं दी, ताच्या फाटल्यान लाभ घेवचे जावं दी, तो इतले शाणेपणान काम करता. तर आमी सर्गींची भुरगीं, उजवाडाची भुरगीं आमी कितली शाणी जाय म्हणल्या विशयांत जेजू आमकां ताकीद दिता. तुमी कितले बऱ्यान चलतात, तुमचे शाणेपण कितें आसा, ह्या मनशाच्या की संवसारी लौकीक वस्तूंच्या फाटल्यान लाभ घेवच्या फाटल्यान लाभ घेवच्या ह्या मनशाच्या की तुमी कितली उंची आसात. तर सर्गींचे दायज आपणावच्यान सम्याचो पाटलाव करच्यान आणखी चड उत्तीम तरान शाणेपण उपाय करूंक जाय. ताचें जिवन न्यायनितीन चलतना ताचें जिवन उंचले मट्टाचें जालें जाल्यार तें उबारून दवरूंक जाय. आनी अशें जेजू वर्त्या तरान ताकीद दिता. दोगांची सेवा करूंक जायना, दुडवाची आनी देवाची. देवाची सेवा करता आसतना आमी अनितीन अन्यायान चलोवंक जायना. दुडवाची सेवा करतना अन्याय ताणें केलो जाल्यार ताका शाबासकी मेळ्ळी. कित्याक ह्या संवसारच्या वस्तून तो जियेतना ताणें अशें करता आसतना आपणाचेंच राज बरें करच्या खातीर, आपणाचेंत लौकीक जिवन बरें करच्या खातीर ताणें दाखयल्ली तें शातीपण. पूण सर्गींचें राज आपणावच्याक तुवें आनी हांवें कसलें शातीपण दाखयलां. कितें आमी केलां, कितल्या वस्तूंनी आमी उंची मट्टांत जियेल्या, या आमी उण्या मट्टाचें जाल्या गी. पळया मोगाचें कितले पटी आमी आमच्या जिवनांत मागणें सुकयता. आत्मीक तान आमकां ना. कित्याक मागण्याची गरज म्हणून आमकां दिसना. आमी कितें म्हणटा, म्हाका आज पुरो सण जाल्या. दुसरें आमी पळयलें जाल्यार कितले पटी आमी देवाचें उतर वाचूंक विसरता. कितें आमी सांगता, म्हाका मस्त कामां आसात, आज वाचूंक जावना, फाल्यां पळया, फाल्यां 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 म्हणून तूं दीस पाटीं घालताय. कितले पटी आमी मिसाक वचोंक विसरल्या. कित्याक आमी सांगता, म्हाका रिलॅक्स करूंक जाय आसलें, हो एक दीस मेळ्ळा, दुसरो दीस तुका नांगी. मीस आनी देव पयले प्रायोरिटी हें समजून घेयात. आनी कितले पटी आमी खुमसार वचोन पाटी घालता आनी आमी कितें म्हणटा, देव समजून घेता. असल्यान पुरो देव समजून घेता. उरलें तुवें अन्याय करतना देव समजून घेना न्ही.
ताका कळीत ना ते मगेचे बान आनी भयणीनो आमी जाय ते बटी कुमसारा बाटी घालता उदास जाता जाय की नाका की म्हणल्या बरें करता तशें करच्याक न्हय आनी कितें करता आमचे पवित्र आत्मीक जिणी आमी जियोंक जाय ती घडाय करता चड ताचे विशयी ख्यार कळना कित्याक आमी म्हणटा की तेंगे म्हळ्यार देव काकूदार देव पदवेदार देव दाळेसो तो आमकां शिक्षा दिवचो ना म्हणून आमी जायते लिनियंट जाता आनी तशेंच आमी पळयलें जाल्यार दुबळ्यांक धाकट्यांक आमी गरिबांक कितेंय एक कुमो करीचे जाल्यार आमी म्हणटा तो खंय वायटाक उपयोग करता कोणा म्हणून एक्सक्यूज दिवन हेरांक कुमो करचे सयत आमी सोडटा सेंट फ्रांसीस डी सेल असो म्हणटालो सगळ्या म्हयन्यांत रातीचे कार्यक्रम आसल्यार त्या हर एका कार्यक्रमांत ती मनशां भागीदार जातात वतात नाचतात गम्मत करतात मजा करतात सकाळ जालोय तांकां खळीच जायना पूण एक रात जागरण रावचे तर चम्या खातीर ह्या आत्मीक कार्या खातीर कितले पुरतात तो दिता क्रिसमस नायट त्याच्या काळार केदाळे राती आसले आनी त्या राती एक दीस ती जागी रावल्या खातीर सांगतात म्हजी भलायकी वाडली म्हाका तशें जालें म्हाका आज जेम येता सगळी रिजान दिता आनी तो म्हणटा 30 राती तुका कांय जावना न्ही गे एक रात मात्र तुका कितें जालें गे आजय आमी दिता नायट विजील म्हणटा आमी जागरणची रात म्हणटा सगळ्या फंक्शनांत रातीर रावन थंय जागी रावंक आमकां जाता खंय एक वर्सांत एक जागरणाची रात तें एका आपुरबायेच्या निर्धारा खातीर आमी करता एक विनवणी तातूंत धरता बरी आनी त्या खातीर आमी तें करतना जायते जाणांनी आमी म्हणचें कित्याक दिसा मागल्यार देव आयकना गे कित्याक रातीर आमी जागरण रावन मागत जाय राती न्हिदोंक दिला न्हय उरिल्ल्या दिसांनी तुका न्हिदोंक दिला न्हय तूं कित्याक न्हिदनाय त्या दिसांनी कित्याक तूं थंय आसताय त्या दिसांनी कित्याक तूं नाचताय त्या दिसांनी कित्याक तूं हसताय आनी आतां एक दीस एक ती रात जागरणची रात वर्सांत ती मानवंक तुका ना कित्याक हांव जायत्या जागरणच्या राती वेता आनी अशें वेता आसतना हांव पळयतां मेजून आसचे तितले लोक आसो कित्याक त्या दळा आमकां बगता सगळी रात न्हीद कळल्यार फाल्यां म्हजी भलायकी बिगडटा कोण ना उरिल्ल्या दिसान तुजी भलायकी बरी उरता न्ही गे रादर तुवें नायट विजील केल्ल्या देखून जागरणच्या रातीन तुजी भलायकी आनीकय बरी जाता आनीकय तुका मागता आसतना चड आनी चड देवाची सकत तुजें तें उपजता असलें बरेंपण घेवच्याक सोम्या लागीं आमी एक जावया सोम्या लागीं मागया उदास जायनाकात बी श्रूड इन अ हेवनली वॅल्यूज सोम्याची मौल्या क्रिस्ती मौल्या आमी घेवंक तयार जावया आमेन सर आमी आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय उसारुया सतमंता देवाक सर पदारा बापा सरकाणी संसद प्रितुमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्रत्वाने गर्भे सांबाळलो ओंकार मरे थान जल्मलो 5 पेलत घाल ताणें कस असले ताका कुर्सा जडलो तो मेलो आनी ताका नेखेपिलो तो मनशा मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्लेलो परत्या जिवान जालो सर्गात चडलो सर पदता देवा बापाच्या उजव्या बसला ते जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबे करून येतालो सतमंत पवित्र आत्म्या खतोली पय सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बगसाणे कुडीचें जिवानपण सस्ताचें जिवीत आमेन मुखार भाव भयणीनो आमची सर प्रार्थना आज प्रत्येक तरान सर पिडेस्तां खातीर आमी समर्पीत करया प्रायवंतां खातीर कोण सगळी निर्गतीक आसात निराश भोगतात तांच्या जिवनांत खरो संतोष तांकां दिवच्याक कोणूच तयार ना असले कोण सगळी आज आत्मीक शक्तींत नित्राण जावन आसात तांच्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रार्थुया देवाचो बळवंत हात तांच्या वयर तो विस्तारून दी देवाचो गुण करचो हात तांचे थंय तो उक्त दवरन तांकां जाय जाल्यार बरेपणांत तो सांबाळून दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन.
स्वीकार कर बाप्पा काणिको आमच्यो भक्ती भेटयता तुका आमी तो स्वीकार कर बाप्पा काणिको आमच्यो भक्ती भेटयता तुका आमी तो उड्यानी वाय हाळवे दिसी आयल्या दिनवासी काळजात तुका अर्पिता आमच्या सामी तू काणीक दिता स्वादिक मोगा तुझ्या जियेक आशेता स्वीकार कर बाप्पा काणिको आमच्यो भक्ती भेटयता तुका आमी तो स्वीकार कर बाप्पा काणिको आमच्यो भक्ती भेटयता तुका आमी तो म्हज्या मगच्या भाव म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्पदेता देव बापा मानतात असले जामणो मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मान आणि महिमेक आमच्या आणि अख्ख्या पै सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्पर आमच्या मगळा बापा सर्पदेदार वर्त्या देवाच्या देण्याने तुवें आमकां बरयल्लें आसता ह्या काणिकेद्वारे आमचे जिवान तुका आमी समर्पिता हेमेजा बरी जमल्या हर एका भुरग्यांक तो तुज्या वर्त्या ताळण आणि मळ आणि एक नितळ निर्मळ काणीक जावन निर्मी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां बारुया सर्वेस्पराताय वो बारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक धेन वासोया अशें आमी करपावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद आणि ससनाच्या देवा सरकाळी आणि चवथे आमी तुका धेन वाचोवंक फावो हो कायदो नेतीचो आणि आमच्या फायद्या आसो तुज्या नांव जबाबदारी सगळ्या मनशा कुळेचेर रचन करताना तांच्या उदारकते खातीर तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारांत धाडलेलोय ताणें आपलो मोग आमचे वयर विस्तारलो आणि आपल्या कश्टा मळना आणि पुन्हा जिवनपणावर बी नवे जिवीत आमकां दिलें त्या सुंदरच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आणि जर्गीन संवसार दाळबार निरंतर गायतात तुझे मोखा पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर स्वर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावे एका ताका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परिचवण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि मुळे ही तुम्ही समेज घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सश्टी करचे रगत पातकांचे बक्षान मेळच्या तुमच्या बसत आणि समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या
उगडासा करात. Bavat sagat pargatuya. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्या येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्या येतलो. बापाचे माणसाने पुन्हा जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सोडोवची काल्स तुका समर्पिता. तुझ्या मुखार येऊ आणि तुझी सेवा करूंक आमकां पाव केले देखून आमी तुका आदीन वचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेला आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्यारी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पयस सभेचो उगडास काड. लियो आमच्या बग्यान बापा सर आमच्या गोळी बापा सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्या समेजता तुझ्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेज तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ह्या भुरग्यांचेर बोवा पुरबाची नदर घाल. सर्गींच्या दायजाचे वर्ते सुख जोडूंक आनी ल्हानांतल्या ल्हान संगतींनी विश्वासी रावंक आमकां शिकय. ओंकार मेरे देवाचे मागीर सांगती बग्यान देवन ताणू तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर आसिसो साम फ्रांसी साम पाद्र पियो साम आंतोनी साम क्लारा बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे जो थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वांनान आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. सोम्यान भोव मोगाचे प्रार्थना आमकां शिकयला भक्तीन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुगसिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेस्वरा सर वायटांतले आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत सवस आमकां दी. सर्गींच्या बाग आनी आमच्या सडोंदार जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान आत्रेकतेले आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकातांतले वाठय. महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या बावर्तेचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती समाधान आनी माय मोग सदांच तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मोग आसो आनी एकवटाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आमचो सोमी हर एका ल्हानांतल्या ल्हान संगतीने विश्वासी रावन ताचे सांगता सर्गींच्या दायजाचे शाणेपण भोगोवंक आनी त्या दायजा खातीर वावरूंक आमकां आपण दिल्लो जेजू असो हाच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
तुझे तई सुमिया पाटे परतलो हे जेजू मुझे तई राव जेजू मुझे तई तू संगी आस्ताना नाका मका का हे जेजू मुझे तई राव जेजू मुझे तई तू संगी आस्ताना मका नका का. सर ल्हाना संगतीनी विश्वासी तुम्ही रावल्या तर व्हडा संगतीनी देव तुमकां विश्वासी राखतलो. प्रार्थया. सर्पदेदा बापा तुझे वर्तें काण मांस आनी रगत आमकां तुवें दिलाय. हे शेवले आमी सदांच तुज्या वर्त्या जिवितान वांटेली जावं चड आनी चड सतां निती खातीर वावरूं ल्हानांतल्या ल्हाना संगतीनी विश्वासी रावन तुका करे सक्सी जावं आमकां निर्मी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. परबे साहित्यार तुमकां मागता देवाचे विस्तार आशीर्वाद तुमचेर वतून दी चड आनी चड आत्मीक ग्रेस्तगाय आपणावंक आनी आत्मीक तरान उंचल्या पावंडा पावच्याक वचून येयात खिसा शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हरगदितात कसुमिया सगळ्या मुझ्या काळजा. हरगदितात कसुमिया सगळ्या मुझ्या काळजा. दिन वसे मुझ उपकार तुझे बाव भला मोडा आनंदा. हरगदितात कसुमिया सगळ्या मुझ्या काळजा. असा तुझ्या मका पोषण केल्याय दे हरगद कासुमिया. काळजान मुझ्या तुवे बिडार केलाय दे हरगद कासुमिया. हरगद तात कसुमिया सगळ्या मुझ्या काळजा. दिन वस मन मुझे उपकार तुझे बावड वरला वडा आनंदा. हरगदितात कसुमिया सगळं मुझ्या काळजा. सगळं मुझ्या काळजा. मोघाळ पुत्रा सोवे अवकार बरे आशीर्वादे आमकां. जेच्या पवित काळजा भुरग्यांक तुज्या दे तुझे आशीर्वाद. भगवान कुसचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.